सावर्डे दूधसागर देवाचो वर्धापन दीस साजरो जालो। ह्या दिसा निमतान विजय सरदेसायान सोनावली भेट दिवन दूधसागर देवाचे दर्शन घेतले। तशेंच दूधसागर टूर ऑपरेटर समितीच्या वांगड्यांक मेळोन तांच्यो कागाळी आनी हुस्को आयकलो। पत्रकारां कडेन उलयतना सरदेसाय हांणी भाजपाक हारोवपा खातीर लोकांक सादूर आनी एकवटीत रावपाचो उलो मारला। सावर्डे मतदारसंघात आपलो पक्ष भाजपाक घटमूट पर्याय दितलो अशें ताणें फुडें सांगलें। हे चालीक लागून सावर्डे जावपी विधानसभा वेंचणुकेंत भाजपा आनी गोवा फॉरवर्ड पक्ष हांच्या मदीं थेट सर्त जातली हें निश्चित दिसता अशें फुडें सांगलें। दूधसागर देव हो सगळ्या गोंयकारांक लागता तो देव। वेस्टर्न घाट्स म्हणटा ते सगळ्यान जर व्हडलो आस्पाव आहा जाल्यार हो गोंयांत आहा। आनीक पर्यावरण आनी गोंय जें जर उरता जाल्यार हे देवाच्या मागणेन उरता। ताजे खातीर हे देवा कडेन मागप गोंय राखपा खातीर हें चड गरजेचें। हांगा देवस्थान कमिटीन नवें देवूळ बांदपाक घेतलां, आसा तें कंप्लीट केलां, हें सगळें जाताच, पूण हे देवाची कृपा आसप चड गरजेची गोंय राखपाक आनी गोंयाक एक बरी दिशा दाखोवपाक आनी गोंयकारांक बरी दिशा दाखोवपाक। हें ह्या मतदारसंघांतल्यान सुरवात जाता आनी गोंयाक जर बरी दिशा दाखयतले जाल्यार बारीक मनीस हो एकवटान आसूंक जाय आनी जागृत आसूंक जाय। जागृत इतल्या खातीर कित्याक जितलो देव जागृत तितलो मनीसूय जागृत आसपाची गरज आहा। आज बारीक मनशाचेर हांगा खूब अन्याय जाता। हांव यूथ काँग्रेस प्रेसिडेंट आशिल्लो 98 तेन्ना हांगाचे जीपवाल्यांचो इशू हांवें घेतिल्लो, त्रिपोलो बरोबर आशिल्लो आमचो। सो ते टायमांतल्यान हे इशू रिजॉल्व कित्याक जायना? आतां भायले येवन हांगा कॉर्पोरेटायज कित्याक करतात? जेन्ना स्थानीक मनशांचे असोसिएशन आहा, जेन्ना ते हे निसर्ग राखतात तेन्ना हे भायले खंयचे आयले, कोण आयले आनी कोणे हाडले? सो निसर्गाचे कुस्तार पयशे करप हें जर सरकाराक दिसता आनी हें जर डबल इंजिनाचो एक विचार जाल्यार हो विचार लोकांक हाडून उडोवंक जाय, लोकांनी एक्सपोज करूंक जाय हांकां आनी हांकां उडोवपाक जाय आनी बदल हाडूंक जाय। कित्याक हें जर हाडलें ना जाल्यार स्थानीक मनशाक न्याय मेळचो ना। आतां झेडपी इलेक्शनान कितें जालें तें बी म्हाका वचपाचें ना, कित्याक झेडपी इलेक्शन आसतना हांगा स्टेट गव्हर्मेंटूय आशिल्लो, पूण थोडे लोक सरकाराचे भिरांतीन एक भशेन मत मारतात, पूण फुडें भिरांत आसची ना। फुडें तुजे फुडले पिळगेक जर राखतलो जाल्यार तुवें विचार करून मत मारचें पडटलें आनी तें मत मारपाक तयारी आसपाक जाय। विजय हो सावर्डे मतदारसंघ खुबशा गोष्टींनी खूब फाटीं उरला। तुमी तुमच्या दृश्टीन हो येणारो 27 उपरांत हो कसो पळयता? तुमी कॅन्डिडेट घालतले? मतदारसंघ फाटल्यान उरप म्हणल्यार कितें की ज्यो सुविधा मेळूंक जाय त्यो मेळूंक ना, पूण ह्या मतदारसंघांतल्यान भरपूर पयसो जनरेट जाता। कित्याक हांगा आयन ओराच्यो मायनी आहा आनी हातूंत जें कितें उलाढाल जातली फायनान्शियल ती खूब ह्या मतदारसंघांतल्यान जातली। एक इंटर जनरेशनल इक्विटी म्हणटा तो एक कन्सेप्ट आहा, म्हणल्यार कितें की जितलें तूं मातयेच्यान काडटा तितलें तुवें मातयेक परतें दिवंक जाय आनी हें जर दिलें ना जाल्यार फुडली पिळगी सर्वायव जावची ना। हो विचार ह्या मतदारसंघान हाजें अवेरनेस करप, जागृताय हाडप हें म्हाका दिसता चड गरजेचें। की इजी रान मारप इजी, खणप इजी, जनावरांक मारप इजी, पूण ही जर सगळीं ना जाली जाल्यार आमकां उरतलें कितें? हो विचार जर आमी लोकांचे तकलेन घालो जाल्यार म्हाका दिसता जागृत गोंयकार उठ्ठले आनी जागृत गोंयकार उठपाक आमकां देवाचो आशिर्वाद जाय। हो देवाचो आशिर्वाद घेवपाक गोवा फॉरवर्डाची एंट्री जावपाक शकता म्हणटा 27? गोवा फॉरवर्डाची एंट्री खंय जावंक शकना अशें म्हाका दिसना। कितें पूण कितें आहा, आमी आतां दुसऱ्यो वस्तू चिंतून की मतां फुटूंक जायना हें तें ताजे खातीर आमी मातशे रिस्ट्रेन जातात। मे बी हाजे फुडें आमी चिंततले कितें 1 वर्स आहा, टायम आहा, लोक जर हांगाचे बरे फुडाकार घेतात जाल्यार तांकां फुडें घेवन वचूंक जाता। विजय बाब खंय तरी लोक सावर्डे मतदारसंघाक भाजपाक पर्याय सोदता, तुमी पर्याय दितले? पळय भाजपाक पर्याय हांव 3 इलेक्शनाक जाल्लो आहा फातर्डन, थंय बी भाजपाचो आमदार आशिल्लो जो जाका आज प्रदेशाध्यक्ष केल्लो आहा। थंय जर जावंक शकता जाल्यार हांगा कित्याक दी? थंय दामबाब आहा, हांगा दूधसागर आहा, देव जर बरोबर आहा जाल्यार कित्याक जायना? सगळें जावंक शकता।